पवित्र त्रिंदादी दबाजीक परबेच समयर हे दबाजीक संभ्रम मिसाक तुमकां मोगाचो स्वागत मागता। एका मनाची काळजाची जावन मिसाचें बलिदान भेटोवया, एकामेका खातीर विशेष करून ह्या संदर्भार मागया। अर्गामी स्थिताफ अभियानी जस्त मेंदून सदवा कातार डिकोस्टाकूट मात देवादीन जाल्ल्या सर्व संध्याच्या आत्म्याक मिस्तिता लिना रोरोन आनी गुटाम ताकुडे सली भुरग्याक बऱ्यान जल्म दिवन बेसवांनी भरलेल्याक देवाकर गामिस्तिता दीन रॉय डिसोज आनी गुटाम दुबय देवादीन लाजरस लोबो सिसिलिया आनी विन्निफ्रेड पिंटो हांच्या आत्म्याक मिस्तिता डीन रॉय डिसोज आनी गुटाम दुबय देवादीन सिरील आलिस आनी लुईस डिसोजा हांच्या आत्म्याक मिस्तिता डीन रॉय डिसोज आनी गुटाम दुबय देवादीन एलन लोबो हाच्या आत्म्याक मिस्तिता डीन रॉय डिसोज आनी गुटाम दुबय देवादीन डॉनाल्ड मेंडोन्साच्या आत्म्या पसोतो मिस्तिता डीन रॉय डिसोज आनी गुटाम दुबय देवादीन इसाबेला डिसोजा हिच्या आत्म्या मिस्तिता डीन रॉय डिसोज आनी गुटाम दुबय जे कोण आमकान बसिल्लो सुगडा आसकडून तांचे बसोत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आनी पवित्रात्म्यासो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो। मोगाचे नो आज पोईस सभा परम पवित्र त्रित्वेचे पेस्त आचरण करता। पवित्री नदीचे पेस्त आमच्या जिनेचो केंद्र ख्रिस्ती बावर्ताची बुनयाद आमच्या जिवितान पवित्र त्रिदादीचो मोग कर ख्रिस्ती जिवीत रुपीत करच्याक आयची देवस्तुती उलो दिता। तर पवित्र त्रिदादी तई आमचो बावर्त दवरच्याक जाय अशी कृपा ह्या आमी सच्या बलिदाना वेली मागया। मोगाळ भाव भयणीनो पवित्र त्रिंदाद आमच्या बावर्ताचे मूळ म्हणजे सगळी मागणी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावी म्हणजे त्रिंदादीचे नावी आमी सुरू करता आनी आमी संपयता। आमचे जिवीतय त्रिंदादीच्या नांवान सुरू जाता आनी त्रिंदादीच्या नांवान ते सोंपता। देखून त्रिंदाद त्रिंदाद आमच्या बावार्थाचो मुल्या फातर त्रिंदादीचेर आमचो बावार्थ आनी आमचे बावार्थी जिवीत देखून त्रिंदादीची कृपा आशिर्वाद प्रतिरितीन हे संदर्भार आमी जोडून घेवया। त्रिंदादी थंय आसलेलो बावार्थ आमचे जिवीत बेसांवाचे जावंक कारण जाता म्हणले सत आयची देवस्तुती आमकां आपयतना त्यात त्रिंदादीच्या आदारान आमचे जिवीत बावार्थाचे जिवीत जावंक सोमी आमकां कृपा दिवन दी म्हण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागे ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानान भोवती परी वांटो घेवचे खातीर आमची पादकां उलकून घेवया। नितळ काळ समानानी पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकां समीन तयार करया। कळसान तांव दुख धर बक्षणे मागतेल्या बक्षणे दिवच्या तुका बापान धाडला सोम्या काकुळका तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकुळका आमचे खातीर विनती करच्या तूं देवपाच्या उजव्या बसला सोम्या काकुळका सर्व पदवेदा देव आमची काकुळत करून आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिवीताक पावों। आमीन। महिमा देवागु सर्गी आणि शांती ताजा इष्ट संसारी सर्वेश्वर देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दीन वासता तुझा तो वैभवापासून आम्ही तुका वागता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फुता
देवा सोमिया देवा देवा शरणी तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूट कर तू बापाचा उजव्याक बसला आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्र सागादी देवा बापाचे माहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवी एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया एकडी बरदोळे दांपिया आमच्या आमच्या घरसंघात इथे सवा खातीर इराद्यां खातीर आम्ही मागया सर्गींच्या आमच्या भोवमोगाळ बापा तुझ्या अखंडित जिवितांत आम्ही भाग्य उंचाक तुवें तुझ्या सासनेक शब्दाक आनी पवित्र करणाऱ्या आत्म्याक संवसारांत धाडून तुजो विचित्र गोट मनशांक उगडापो केलो खरो बाबार्थ तुवें आमकां उसारूंक दिलाय देखून सासनेक त्रित्वेचो प्रताप आमी गायता आनी ताचे सक्तेच्या परजळीत करण्यांनी तिचे एकपण ओळखून तुमकां ते कांय जाणांक त्रियेका देवाक कलतेपणी आमी प्रणिपात करता आनी सगळ्या काळजांत तुमची महिमा वाखणता आनी आमचें भजन तुमकां मानव म्हण मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तूं करो देव तुजे सवें पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप सुरेश्वरान फरमायले प्रमाणे मैजे पत्राच्यो दोन फळये हाती घेवन सिनाय पर्वताचेर चडलो सुरेश्वर एका कुपांतल्यान सकल देंवन ताचे बगलेक रावलो आनी ताणें सुरेश्वर म्हणलें नांव परगटलें सुरेश्वर ताचे मुखल्यान उतरून गेलो आनी उद्गारलो सुरेश्वर सुरेश्वर दयाळ आनी काकुदार देव रागार जावंक सवकास मोगान आनी विश्वासान भरलेलो मैजे तक्षण धरनीर सरपडलो आनी ताणें आराधन केलें ताणें म्हळें सुरेश्वरा हांव तुका मानवलां जाल्यार दया करून आमच्या संगता ये वय हो लोक दारुणकळ जसो पूण आमच्यो सुखी आनी अपराध बक्षी आनी आमकां तुजे दायज करून स्विकार कर देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार उडवीक तुका ससनाच्या ससना मानानी उडवीक तुका ससनाच्या ससना सदीव तू आमच्या पूर्वजांच्या देवा मानानी उडवीक तुका ससनाच्या ससना सदीव तुझे महिमे पवित मानानी उडवीक तुका ससनाच्या ससना मानानी उडवीक तुका ससनाच्या ससना सदीव तू तुझ्या महिमेच्या मंदिरा मानानी उडवीक तुका ससनाच्या ससना सदीव तू तुझ्या राजाच्या सिंहासना मानानी उडवीक तुका ससनाच्या ससना मानानी उडवीक तुका ससनाच्या ससना मानानी उडवीक तुका ससनाच्या ससना सां पावलून कोरीत घरांत बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वसप बाबा भयणीनो हांव तुमकां विदय म्हणटा संपूर्ण कांय जोडूंक वावुरा म्हज्या उल्याक पालो पाळो दिया एक मनाचे जाया समाधान सोदा
दवर मोगासो आणि शांतीसो देव तुमचे सवे आसतलो। पवित्र उम्यान एकामेकाक नामान करा। समेस्त भक्त तुमका नामान धाडतात। सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सवे आसो। देवाचे उतारे, देवाचे व्हड उपकार। आनंद बापा आणि पुता आणि पवित्रत्म्या जो जो आसा, जो आसलोलो आणि जो आसतोलो त्या देवा। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं। भगवान स्वा परमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता। महिमा तुका येसुम्या। जेजू नो निकोदेमाक म्हळे, देवान संसार असो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या क्लेस्त पुताक ओपून दिलो। ताका सत्मान दिल्या कोणाचो सुना जायना जावच्याक, बगर ताका सासनीक जिवीत मेळच्याक। कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसारा धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्हय, बगर ताचे मारिफात संवसाराची सोडवण जावच्याक। पुताक सत्मानतलेल्याची नीत जायना, पूण जो कोण ताका सत्मानिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सत्मानिना। ह्या कारणा पासून ताची नीत जावन गेल्या। देवाचे उतर हे वकणी तुका क्रिस्ता। क्रिस्त तई म्हज्या मोगाच्या बाबानो आणि बहिणीनो, आम्ही लहानपणार दोतोन शिकताना आमकां दोतोन शिकोवच्या टिचेरीन वा पदरेपान वा सिस्टरांनी आमकां काही सवालां विचारलेली आसात। देव कितले आसात म्हणून, कितले देव आसात थोड्यांनी म्हणजे ते एक जण देव आसात ना गे, कितले देव। आमच्या पवी सभेची शिकवण आमकां शिकयता एक देव न्ही गे, एक देव, एक भावार्त आनी एकत्म, एक देव। आनी ह्या देवातय कितले जण, शंबर जण, कितले जण, ते एक जण। कोण ते? देव बाप आणि देव पूत आणि देव पवित्रत्म, ते एक जण। बाप पूत पवित्रत्म नाही, देव बाप, देव आणि देव पूत आणि देव पवित्रत्म आणि आणि कळलं गे, ते एक जण। आणि हे ते एक जण एक देव जातात। देखून आमची सगळी मागणी त्या दे त्रियेका देवाक वंदून आम्ही सुरू करता न्ही गे, बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे। आणि आमची मागणी अखेर करताना बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आम्ही अखेर करता। त्रिंदादीक आम्ही देऊ सो मान आणि गौरव, त्रिंदादीचेर आमकां आसची पातिणी आणि विश्वास। आणि म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, हे त्रिंदाद कितें करतात? ओ देव बाप आणि पूत आणि पवित्रात्म कितें करतात, कितें करतात, आमकां कितें दितात? आयच्या दुसऱ्या वासपांत पळया, आयच्या दुसऱ्या वासपांत सांत पावलो कोरिंथकारां बरो म्हणटा, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवासो मोग आणि पवित्रात्म्यासो एकवट तुमचे सोवें आसो। पळया आम्ही हरियकले आयतारा हरियक आम्ही सुरू करताना न्ही गे, बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी
काले म्हणतात आमेन म्हणतात की ना आमेन म्हणा काले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावी आमेन म्हणा वय तेंत आम्ही तेंत पाती येतो तुम्ही सांगलेच आम्ही पाती येतो आमच्या सुम्य जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सुमोग आणि पवित्रत्म्यासो एकवट तुमचे सोवे आसूं म्हणटा ना तुमचे सोवे आसूं म्हणटात पळया सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा ती खंय जावन आमकां मेळटा सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा खंय जावन आमकां मेळटा संस्कारा वरवीं मेळटा सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आमकां संस्कारा वरवीं उडोवन येता सात संस्कार आसात न्ही गे सात संस्कारा मुखान प्रत्येक रितीन एवकरिस्तक संस्कारा मुखांतर सुम्याच्या उंड्या सुम्याच्या कुडी आणि रक्ता मारी फात एवकरिस्तक जेवणा मारी फात सोम्याची कृपा निरंतर आमचे थंय वळोवन येता वळोवन येता वळोवन येता देवासो मोग हेच्या सुवातेन आम्ही पळयले जसो बापान संवसाराचो मोग केलो की ताणें ताच्या एकल्याच पुताक भेटोवन दिलो पळया देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की पळया ताणें ताच्या एकल्याच पुताक म्हळ्यार आपणाकच ताणें समर्पण दिलो पळया मोग देखून देव जावन आसा मोग सांजू हांव ताच्या पुत्रांत स्वस्त रितीन म्हणटा देव जावन आसा मोग आनी हो मोग म्हणलो शब्द देवा थंय आसा देवा थंय आसा आनी हो मोग देवा थंय आसलो तो मोग मनीस जोडून घेता कुर्पे वरवीं सोम्याची ती कुर्पा देवाचो मोग आमकां जोडून घेवंक कारण जाता कारण जाता आनी पवित्रात्मा कितें करता आनी पवित्रात्म्याचो एक वट म्हळ्यार म्हळ्यार सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग जोडूंक कारण जाता जाल्यार हो पवित्रात्मा आमकां देवा आनी पुता बराबर एकवटान दवरता आनी जेजू कितें म्हणटा जुवांच्या वांजेलांत तुमी म्हजे सवें एकवटांत रावल्ले करीत फळ दिवं शकनात देखून एका वाली तावन मेकळो जाल्लो फांटो फळ दिवंक शकना एका रुखा तावन मेकळो जाल्लो फांटो फळ दिवंक शकना तशेंच आमी सोम्या तावन पयस गेले हांव जाल्यार मेकळीं जालीं जाल्यार आमी फळ दिवं शकना देखून सोम्या थंय आमकां एकवटान दवरचें आनी बापा थंय आमकां एकवटान दवरचें काम पवित्रत्म करता पवित्रत्म आमकां एकवटायता एकवटायता आनी तो एकवट आमी निरंतर पवित्रात्म्या वरवीं जोडून घेता भाई म्हज्या मोगाच्या भाव भयणी न्हू आमी पळयता एका मिसाच्या बलिदानाक तुमी विविंगड घरांत रावन विविंगड कुटुंबांत रावन विविंगड सुवातेंत रावन येतात आनी सगळीं मिसाच्या बलिदानांत एक मौन एक काळी जावन तुमी भेटयतात जाल्यार हें तुमकां सांगात हाडचें कोणें पवित्रात्म्यान देखून पवित्रात्मो आमकां एकवटावचें काम करता म्हणलें सत आमी जाणा जाता देखून आयच्या पयल्या वाचपांत निर्गमन पुस्तकांत आमी पळयता सर्वेस्पोर देव दयाळ आनी काकुळदार सर्वेस्पोर देव दयाळ आनी काकुळदार आनी कित्याक पळया ताच्या भोव दयाळ्यान आनी काकुळतेन सिनाय पर्वतार मोयजेक ताणें दा उपादेश दिले दा आदेश दिले आदेश देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो ही पवित्र त्रित्वे त्रिंदाद म्हळ्यार कोण खंय आसा कितें करता म्हणलें आमी जाणा ताका दाखलो दिवचो जाल्यार पवित्र पुस्तक आसा पवित्र पुस्तक न्ही गे पुर्ण सरलो नवो सरलो दोनी आसा तातूंत त्या पवित्र पुस्तकांत बापाची कामां आसात पुताची कामां आसात पवित्रात्म्याची कामां आसात खंयसर आसा सांगा भयण्या बापाची कामां खंयसर दिसून येतात बापाची कामां पवित्र पुस्तकांत देवा बापाची कामां खंयसर दिसून येतात कोण सांगता मोनिका
उत्पत्ती पुस्तक सगळ्या पोरण्या सोल्यांत सगळ्या पोरण्या सोल्यांत देवाची कामां दिसून येतात कळले उत्पत्ती पुस्तकांत मात्र न्ही सगळ्या पोरण्या सोल्यांत कळले की उत्पत्ती पुस्तकांत देवान संवसाराचें रचन केलें देव आदाम लागीं येवे लागीं उलयलो मागीर देव अब्रहामा लागीं उलयलो न्ही गे देव इसाका लागीं उलयलो देव जाकोबा लागीं उलयलो देव जाकोबाच्या संतते लागीं मोइजे लागीं आरोणा लागीं उलयलो देव प्रवाद्या लागीं उलयलो देव न्ही गे आं देव नितीकर्ता लागीं उलयलो सामुएला लागीं उलयलो न्ही गे देव प्रवाद्या लागीं उलयलो पळया जाकारी प्रवादे पर्यंत देव उलोवंत गेलो आनी सगळो पोरणो सरलो देव उलयता हांगासर कितें म्हणटा सर्वेस्पोर तुजो देव उलयता इज्रायलाचो देव उलयता पळया देवाचें उलोवणें देवाची कृत्यां देवाची महिमा उत्पत्ती पुस्तकांतावन सगळ्या प्रवाद्याच्या पुस्तका पर्यंत देवाची उतरां देव उलयता देव उलयता हांगासर पळया आनी जेजू खंयसर उलयता जेजूची कृत्यां जेजूची कामां खंयसर दिसून येतात आं नोया सोल्ल्यान खंयसर सगळ्या नोया सरल्यान गे नोया सोल्ल्यांतल्या चार सुवार्तेंत मातेवासो वांजेल मार्कासो वांजेल लुकासो वांजेल आनी जुआंच्या वांजेलान मार्काची मातेवाची लुकाची आनी जुआंच्या सुवार्तेंत पळया जेजू सु उलयता थंयसर जेजू जेजू उलयता सिसा लागीं उलयता जेजू जेजू मार्ता लागीं उलयता जेजू समारिताच्या स्त्रिये लागीं उलयता प्रद्वारी स्त्रिये लागीं उलयता जेजू मातेवा लागीं उलयता निकोदेमा लागीं उलयता गुड्ड्या बार्तेमा लागीं उलयता जेजू जाकेवा लागीं उलयता जेजू सुकांकडे आसलेल्या मातेवा लागीं उलयता न्ही गे नातालया लागीं उलयता सगळ्या लागीं उलयता जेजू ते सुवार्तेंत जेजू उलयता जेजू कामां करता जेजू असर्यांक करता जेजू जेवता जेजू आसता जेजू खेळटा जेजू मागणें करता जेजू रडता सगळें हे सुवार्तेंत दिसून येता सुवार्तेंत पळया जेजूची कामां पवित्रत्म्याची कामां खंय दिसून येतात आं धर्मदूतांची कृत्या मात्र गी धर्मदूतांची कृत्यांत मात पवित्रत्म्याची कामां दिसून येतात गी धर्मदूतांची कृत्या मात न्ही जावं पुरो सां पावलून बरयल्लीं पुरो पत्रां जाकोबान बरयल्लें पत्र जुदान बरयल्लें पत्र पेद्रून बरयल्लें पत्र जुवांव केल्लें उगडापण जावं पुरो हीं सगळीं हेब्रेवांचें पत्र जावं पुरो हीं सगळीं पवित्रत्म्याची कामां पवित्रत्मा पेंतेकोस्ता दिसा आपोस्तलांचें देवलो धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांत पळयता हांव पौलूक कोणें कन्वर्तर केलो पौलू कशें परिवर्तन जालो पौलूची कशी मिसां पयना जाली पौल कशें सोम्याक साक्ष दिता पेद्रू कशें सोम्याक साक्ष दिता हें सगळें आमी सगळें उपरांतल्या धर्मदूतांचे कृत्या पुस्तकांत आनी उपरांतल्या पत्रांत हेब्रेवांच्या पत्रांत तशेंच आमी पळयता उगडापणाच्या ग्रंथांत पवित्रत्म्याचें काम देखून सगळो पवित्र पुस्तकच त्रिंदादीचें प्रतिरूप सगळो पवित्र पुस्तकच त्रिंदादीचें प्रतिरूप आनी त्रिंदादीक आमी मानून घेवंक जाय देखून हो त्रिंदाद आमच्या घरा आसा आमच्या मतींत आसा आमच्या काळजांत आसा आमच्या जिबेर आसा आमच्या तोंडांत आसा आनी आमच्या रक्ताच्या कणा कणांत आसूंक जाय आनी हो पवित्र त्रिंदाद आमचे थंयची येता जाल्यार आमी येथेस्ट फळ दिवंक शकता देखून जेजो म्हणटा कितें तुमी म्हजे थंय आनी हांव तुमचे थंय आसून एकवटीत आसल्यांत आमी येथेस्ट फळ दिवंक शकतले हांव आनी बापाची महिमा आमचे थंय दिसून येतली देखून तुमी म्हजे थंय आनी हांव तुमचे थंय एक वटान रावल्ल्यांत तुमी येथेस्ट फळ दिवंक शकतल्यात आनी बापाची महिमा प्रत्यक्ष जातली ओय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो आज त्रिंदादीचें फेस्त आमी नियाळटना ह्या त्रिंदादीचो मोग आमी करया त्रिंदादीचेर अखंड पातयेणी आमी दवरया आनी त्रिंदादी आमी बवर्थ दोन त्रिंदादी मुखांत्र ह्या एकवटीत जिविता मुखांत्र त्रिंदा जावन आसा एकवट पळया बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मा तुटो ना तुल्लो बांद
वही मुझे मगच बाबा बनी ओ बांध आम चे तई आसूंक जाए देवा तई पवित्रात्म्यात पुता तई जेजो तई वो बांध आमस गट आसूंक जाए गट गट आसूंक जाए तुटनतलो बांध आजकाल कुटुंबा जिवितांत गोवानी बैल असो बांध शाश्वत बांध म्हणटा पूण थोड्या तेंपान तो तुटोन वेगळ्या सर जावचें पळयता आमी आवय बापाय आनी भुरग्यांचो बांध शाश्वत म्हणटा आमी शाश्वत पूण आवय बापाय उतर प्राय पावल्या उपरांत भुरगीं आवय बापाय संड न्हू तीं तेंच्यांतल्या रावतात आनी आवय बापाय भुरग्यांचो भुरग्यांची वाट पळोवन आसतात तोय बांध थीर न्ही आमी म्हणटा म्हणटा पूण शाश्वत बांध त्रिंदा दिसो आनी तो बांध आमचे थंय सदांच रुता जावंक जाय आनी जो बांध आमचे थंय रुता जालो जाल्यार गोवा बैले मदलो बांध घट जातलो आवय भुरग्यां मदलो बांध घट जातलो आनी भुरग्यांनी भुरग्यांनी भाव भयणी मदलो बांध घट जातलो पवित्रात्म्या त्रिंदा दिसो तो बांध आमचे थंय घट ना जाल्यार संवसारी जिविताचे बांध सगळे ते लूज जातात आलोंग सुरू करतात उपरांत कमेन तुटोन पडतात निकळोन पडतात देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो संवसारी जिविताचे सगळे बांध घट्ट उरो जे जाल्यार तिंदा ती थंय आसलेलो बांध तो घट सांबाळूंक जाय म्हणले सत देवाचे उतर आमकां दिताना त्या उतरां घालच्यूंक सुमी आमकां आदार करपा दिवन दी म्हण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया आमेन वीर अभियांत्री एका देवाते आसूल आमचो बाबार तूं सारिया सतमंतां देवाक सरपदवेदरा बापाक सर्गांनी पित विचार असणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या क्लेस पुताक आमच्या सुमयाक जो पवित्रत्म्या वरवीं गरबेक संभवलो आमकां मरये तो जल्मलो पांच पुलगतांनी कोसोसले ताका गुरसा जोडलो तो मेलो आनी ताका निगे पिलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार सोडलो सरपदेदा देवपाच्या उजव्या बसला थंय तो आमच्यानी मेल्ल्यान ती मुर्सभी करूंक येतलो सदमंता पवित्रत्म्या कथोली पुस्तभी भक्तां सेकतार पदकचे मुखसणे कुडीचें जिवन पोण सस्नचें जिवीत आमेन आमी सदेवाची भुरगीं त्रेक दैवाते विस्वास आनी बाबात दोन जिवची आमची मागणी आमची गरजो त्रिनदीच्या पांयांतळा आतां आमी समर्पण दिवया बापा पूय सभेच्या मुनियाराणी पूय त्रिनदीचो मिस्तेर गुणायन अणभव कर तांचे ताबेन आसचे क्रिस्ती बर्जे पूय त्रिनदी विशीं मुलावी समजणी दिवन तांचो बवार्थ घट करूंक जाय आसची कृपा दी म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आय बापा आमचे मागणे आयक आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी देवाचे हजरपण समजून लोकांच्या बरेपणाक आदार जावचे तसली आर्थिक आनी सामाजीक योजना आशा करूंक पोय त्रिंदादीचे ससाय फावो जाव म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक आमच्या कुटुंबाच्या संध्यांनी पोय त्रिंदादीचो मोकर तुज्या आनी तुज्या पुता जेजूच्या आनी पवित्रत्मेच्या एकवटान आनी संबंदान रुता जावन सोमोक अणभव करूंक जाय आसची कृपा देणी फावो कर म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक भुरग्यांनी आनी युवजनांनी पोयत तिंदादीक वळखून घेवन तांचो बवार्थ ह्या मिस्तेरांतय दवरून संवसारी संगतीक बळी जायनासतना देवाच्या मोगांत आनी संबंदांत वाडूंक आदार दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक मिशनरी गांवांनी दीस रात वावुरच्या सर आमच्या भाव भयणी कुडीची भलायकी मोतीची समजणी आनी आत्म्याची सवस्काय फावो कर म्हण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक एवकारिस्तच्या ह्या मेजाबावरी हजर आसलेल्या आमी सर्वांनी पूय रतींदादीची सकत आमच्या जिवितांत बघून हर एका एवकारिस्तांत क्रियाल भाग घेवन आमचे जिणी भगेनपणी जियोंक जाय आसची कृपा दी म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक मणिपुरांत जायतो क्रिस्तांव लोक कुस्तून आसा साहित्याची घरां उलपोवन गेल्यांत ती गरजो उलपयल्यात असल्या कंदीक परिस्थितींत ती कसतो नासतना तांच्या बाबतांत ती थीर रावंक तांचे आयिल्ले सगळे कस्त वरां ती सगळीं निवारूंक आनी जायते लोकांत हांव नुकसान जाल्लें सगळें भरती करूंक कुमके सुहात तांकां फावो जावं दी म्हूण विशेश करून ह्या संदर्भार मागें तशेंच ट्रेन एक्सिडेंटांत जायतो लोक मरण पावला त्या कुटुंबांक ती दूख सुसून व्हरूंक कुटपा फावो जायची आमी मागया नवो सरकार अस्तित्वाक आयला ह्या नव्या सरकारान हाती धरली सगळीं योजना बऱ्यान करूंक सकत आनी कुरपा तांचे ती वळशें मागया जून म्हयनो आमी सुरू करता सुरू केला जुनाची चार तारीख आयची डिसेंबर कांयच पावस ना
गिमसले दिसनासले बरी आम्ही आसाव जर तर पावस पाटी पडलो उदकाचे समस्या खंडीत उपजतले मनशाक बेळ्याक कृषीक जनावरांक सुकण्या संवसांक उदकाचे तत्वार उपजतले ह्या दिशेन देवा लागी मागी हांव देव आमचेर काकुळदार जावन दी बरो पावस आमकां भाव करून दी आनी शे पृथ्वेर कृषीक बेळ्याक रुखा झडांक सुकण्या संवसांक मनशा कुळाक येथेस्तू दाफोव जायशी हें मागी हांव सर्गींच्या भूमुगाळ बापा तुजे मुखार उसारलेली आमची मागणी देन स्विकार करी संवसारी जिविताच्या पयणार बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो आमचो त्रिंदाद देव म्हणलें ओळखून घेता आनी तांच्या आश्रयाकाल आमी जियेता ह्या सुभावार्थान जिवंक ह्या सुभावार्थान मरोंक ह्या सुभावार्थाक साक्षी दिवंक आमकां उर्बेवंत कर म्हूण आमी मागता हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमीन खाणीक जमो करा अर्पणा दिला अर्पणा दिला म्हज्या भाव भयणी नो म्हजे न्ही तुमच्या हातांतलें पवित्र बलिदान सर्पद वेदा देवपा मानता तसलें जांव म्हण मागा सर्वेस्पर आमच्या भूमुगाळ देवा भवर्तान आनी मोगान पवित्र त्रित्वेचें नांव उसारून तुका भेटयल्यान तिंदेणी आमचे सेवेची देणी पवित्र कर आनी ताचे वरवें आमीस तुका सदां भेटयलेले बलिदान जावंक निर्मी जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी सर्वेस पो तुमचे सुवे आसूं तुमची सुवे आमची काळजां उबारुया सुवेस पोराक आमच्या देवा दिन वासूया सुवेस परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आणि ससनाच्या देवा सर्व कडे आणि सर्व तई आम्ही तुका दिन वासू फावो उकाय दोनी ती स्वानी आमच्या फायद्यासो तुझ्या एकल्यास पुता आणि पवित्रात्म्या बराबर तू एकच देव एकलोस सर्वेस पर पण तुम्ही एकच देव आसता एकच जण नाही बघार एकच देवाचे देव सैंबाचे ते एक जण तुवें उगडापो करूंक दाखयलो हो तुज्या महिमे सो गुटू आमी तिरबार्थान सत म्हणता आनी तुज्या पुताची तशेंच पवित्रत्म्याची ती संतर नासलेली महिमा कलते पोणी वळखोतां कर्या आनी सासनाच्या देवा एक एकल्या जणाचो विशेष गूण आनी ते गायचे किस्स सैम आनी समा सारकी महिमा वंदून तुका आमी प्रणिपात करता इस महिमा वाकणून देवदूत आनी सर्गींचे दळबार एकाच तळ्यान तुजे किर्तन निरंतरी गायतात
उमेद उमेद बारा सो सर्वेश तू सर्गानी संसार भरला तुझा वैभवा उंचनी तुका जय छे सर्वेश पोराचे नावी येता ताका जय उंचगी तुक जय छे भो पवित्र घड़ी आमी संभ्रमता बाबा भयणीनो जेजूचे मांस आनी रगत जावन बदलची घड़ी हुंडो आनी वाय नासले जेजूचे मांस आनी रगत जावन बदलची घड़ी भो पवित्र आत्म्याची घड़ी कितें आमी मागता खंडीत आमी घेता भक्तीन ह्या रितीन वांटेली जावया बापा क्रोसू तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्तची कूड आनी रगत आपले सुखुशेने कस्टमर ससुंगेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी घेयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेस परी जवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या सेसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यानी सास्तीक करारचें रगत पदकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासूत आनी समेस्त म्हूण संपासूत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडा सक करात बावडतासो गुट परगटूया सोम्या जेसू तुझे मरण आमी स्मयता तुझे पुना बाबा जेजूच्या मरणासवानी पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवितासो हुंडो आनी सोडुनेची काल्स तुका समर्पित तुजे मुखार येवकान तुजी सेवा करूंक आमकां वो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूचे कुडा रगत सेवतेल्या मा समेस्ता पवित्रत्म्या बरोबर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस पराख्य संवसारा विस्तारलेली तुज्या पवित्र सभेचो उडास करी फ्रांसीस आमच्या पापा से बा पीटर पॉल आमच्या गोडी बापा आनी सगळ्या सगळी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवो सुदरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूळत कर तांकां तुजी स्थगतीत अंतरलेल्या समेस्तां तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फवो करी आमा समेस्तची दया कर म्हण आमी मागता अवकार मर्य देवाचे माय संगती ती सपती भाग्यवंजू जय भाग्यवान धर्म दोता भाग्यवंजू तात देवानी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावक आमकां फवो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रात्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुडवंदराची आजी नामोतीन दवर्ण त्रिंदाती थंय आसलेलो भावार्थ गटांनी थीर सांबाळच्याक देवासो पुतासो आनी पवित्रात्म्याचो आदार मागून सुमियान शिकलेल्या मागणी सांगात माग्या आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं
आम सोदीस पड़ो ग्रास आज गांधी आनी हम चेस्तुले हम चिता तशे हमारी बदका मुगोस आनी हमको तलने पड़ो दिनाका पुन वाइटंत निवार सर्वेस्परासर वाइटंत विघ्नंतन वरांतली पिडिशेंत निवार देखुणे जीविता समाधान संतोष गांधी सर्गीचे भाग आनी सुडुंद राजे जो क्रिस्त चेणे बरव शानत रेखतिल्क तुझे उदार का कुळतीन सर्व पदकांतली सुटई आनी सर्व आकांतांतली वाठाई सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या आदरान दिता म्हणी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या भविश्य सभेच्या बाबताचे दिस्त घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिनी कोटान सांबाळ तूं जियेत आनी राजवाड चलयताय ससनाच्या ससना सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमची सोबे आसूं माय मग सुगुरु तू जाऊन एकामेकाक आमी शांती दिव्या देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमची काकुळ कर देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमची काकुळ कर देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमका शांती दे पळया इजावन आसा जिवंत देवाची शेळी आम समेस्तांच्या मोगान बरोवन देवाचो मोग आमकां हाडून आयिल्ली ताची कृपाय संस्कार आमकां निरंतर आमकां आवळयता ती पवित्रात्म्या मुखांतर सदांच आमकां एकवटान सांबाळटा ती पाप आनी पूत आनी पवित्रात्म्याक समर्पीत केल्ली हे शेळीचे जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचे भाग म्हाका फवना पूण तुज्या एका सूत्रान म्हाका भलायकी मेळटली सोमिया जेजू कमी अर्घां दिव्या आमच्या मोगान बरो आमच्या काळजान तो आयला सोमी आमच्या थंय राव कुडियात्मेची बरी भलायकी दी बापाचेर आनी पुताचेर आनी पवित्रात्म्याचेर अखंड भवार्थ दवरून साक्षी जावंक आमकां कृपा दी म्हूण मागया तुमची जबाब अर्घां दुका सोमिया जेजू अर्घां दुका सोमिया जेजू अर्घां दुका सोमिया जेजू अर्धान तुका सोमिया जेजू सर्वाईटांतले विघ्नांतल्यान वरांतले निवारलेल्याक कुडियात्मेची बरी भलायकी फवो केल्या खातीर सरपयांतले मरणादी पिडेंतले आमकां राखून व्हेल्या खातीर कालच्या रातीची बरी न्हीद फवो केल्या खातीर आयस सो दीस पळोवचे बाग फवो केल्या खातीर यमिसाच्या बलिदाना वांटेली जावचे बाग फवो केल्या खातीर पवित्र क्रिस्त मुखांतर आमच्या आत्म्याचे आमच्या जिविताचे पोषण जावन आयिल्ल्या खातीर तुज्या उतरा मुखार आमची काळ जमाना उजवाड आयिल्ल्या खातीर केल्ल्या सर्व बरेपणा खातीर उपकारी काळजां
सोम्या करगा दिव्या देण्या पासताचा मोगा पासत्वत्या उपकारता सोबावुढ्या प्रार्थुया सर्व पदवेदारा देव आमच्या भूमगाळ बापा यद बाजीक परबेच्या दिसा तुका आमच्या पुताक आणि पवित्रात्म्याक आमच्या त्रियेका देवाक बाबार्थान प्रणिपात करून या संस्कारांत आम्ही वांटो घेतला तुमच्या जीवान अधिक अधिक आम्ही आमकां भर आणि तुमच्या मोगान आम्हा समेस्तान संपूर्णेन एक कर हे परी या संसारान बवर्तान चलताना आनी शेकी सरकार तुमकां रूप रूप पळयताना सगळें आमचें जिवीत भोव पवित्र तत्वेची निरंतर दीन वाचती आनी वाखणणी जावं म्हूण मागता हांव जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी आमीन सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आनी सर्व पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रात्मा तुमच्यावर आपला आशीर्वाद घालू वसून या जीवन ख्रिस्ताच्या शांतीन आणि मोगान तुमका धाडता देवाचे व्हड उपकार तुम्ही जणांत सांजुदाच्या पुणतळ भूपवित्र तळ तुमची ते सवांग तुमची विनवण्यो सगळ्यो तुम्ही घेवन हांगासर येतात वा वॉट्सअप मुखांतर मेला मुखांतर धाडतात आणि आम्ही तुमच्या कधी निरंतर मागता कोरोनाच्या आकांताच्या काळात तावन येदोळ पर्यंत निरंतर आम्ही तुमच्या खातीर मागून आसा आणि खंडी जायते बरेपण तुमकां हांव फोव जालां ह्या बरेपण सुरूपकार जावं ह्या पुणतळ समोग करूंक तुमकां उलो दिता ह्या पुणतळार जायते प्रगतीची कामां जावची आसात तांकां तुमचो भरपूर सहकार आम्ही आशयता पुल्ली फुलाची पाकळी दिवन आमकां कुमो करा म्हूण विनंती करता आमची इस्कला सुवाव जावंक आसा ह्या पुणतळाचे मेंटेनन्स आसा हे सगळे तुमच्या उदारमनाचे कुमकेन मात्र आमकां साध्य जाता देखून फुल्ली फुलाची पाकळी दिवन आमकां कुमो करूंक तुमचे लागीं विनंती करता हांगासर डिस्प्ले केल्ले अकाउंट नंबर आसा ताचेर तुमी तुमचे मोगाची काणीक धाडून दिवयेत हांगासर म्हजे नंबर आसा ह्या नंबराचेर तुमी म्हाका फोन करन तसो विवार तुमी जोडून घेवयेत तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा देवाचे भरपूर आशिर्वादां मागता आम्ही सदांच तुमच्या कधी मागता तुम्ही आमच्या कधी मागा विनंती करता तुमकां देव बरें करूं